let's open up our Bibles to Joshua chapter 7. And I've been teaching you, I've been teaching on why we live defeated lives. आमी कित्याक हारलेलें जिवीत जियेतात. उगडा आसा तुमकां? Yes? Do you remember? Why we live defeated lives. आमी हारलेलें जिवीत कित्याक जियेता? आमी मागण्यांक येता, पूण आमचें जिवीत कित्याक हारलेलें आसता? कित्याक आमकां काम मेळना? कित्याक आमकां प्रमोशन मेळना? कित्याक आमी दुयेंत पडटात? कित्याक आमी त्रासांसान पासार जाता? कित्याक आमी त्रासांसान पासार जाता तें बरें आहा, पूण त्या त्रासानूच आमी कित्याक जियेतात? Going through the valley is good, but remaining in the valley is dangerous. समजलें? और वोरोण्यांसान पासार जाता तें ओके आसा, पूण वोरोण्यांत रावप तें सामकें गंभीर समस्या. It's a very serious issue. And why do we do it? Why do we live a defeated lives? The first thing I shared, पयली गोश्ट हांवें तुका सांगलेलें म्हणल्यार तें जावन आसलें की आमी देवाचें उतर पाडिना. म्हणल्यार जें कितें देव सांगता तें आमी कोन्नात, आनी जें कितें देव सांगता कोन्न नाका म्हूण आमी कोत्तात. कितें? जें कितें देव सांगता कोर म्हूण आमी कोरिनात, आनी जें कितें देव सांगता कोन्न नाका म्हूण आमी कोत्तात. We are very good at disobeying. ल्हान आसतना भुरगीं आसतना मामी म्हणटाले आत लाय नाका, मामी भायर सत्तांच आत लायले. Have you seen children doing that? Yeah. Sometimes you say, don't climb that tree. झाडार चोड नाका. ते फाट कोत्ता झाडार चोडोन आंबे काडले, पेरां काडली, चोल्ली, हाल्ली आनी पोट भरलें. We are very good at disobeying, and that's exactly what happens. जेन्ना आमी जें कितें देव सांगता तें आमी करपाक मुखार सरना, आनी जें कितें देव सांगता कोन्न नाका म्हूण आमी कोत्तात, तेन्ना आमी हारलेले जिवितान भितर सरतात. The second reason why we live defeated lives is कित्याक आमी नाका जालेलें उतरां भायर काडटा तोंडांसान. We speak unwanted things. नाका शिरापतात, गुंजोतात, शीण कोत्तात, नेगेटीव उलयतात. कांय जावचें ना, कांय जायना, कितले मागण्याक येयले, कांय जायना, बरेच दीस पडोवचे ना. जेन्ना आमी नाका जालेलीं उतरां आमच्या तोंडांसान भायर काडटात तेन्ना आमी हारलेले जिवितान भितर सरतात. ते पासत देव कितें म्हणटा? गप्प बसा, चड उलय नाका. डोंट टॉक. You don't have faith, don't talk. If you have faith, talk. Otherwise, don't talk. Be still and know that I am God. So second reason, दुसरें कारण आमी नाका जालेलीं उतरां भायर काडटात. तिसरें कारण आमी फाल्स वेचणूक कोत्तात. आमी फाल्स चॉयस काडटात. It's like you have to choose between left and right, and instead of asking God, we choose what we want. आमच्या मोता पोरमाणे, आमच्या काळजा पोरमाणे आमी वेचणूक कोत्तात. आनी जेन्ना आमी आमच्या मोता पोरमाणे वेचणूक कोत्तात आमी सोद्दां हारतलेत. The fourth reason I said why we live defeated lives is कित्याक आमी रावपाक नकत. We don't want to wait. And sometimes God will really make you wait. Sometimes it's 3 years, sometimes 10 years, sometimes 21 years, sometimes 13 years, but He will tell you, wait. But the beauty is, बऱ्यांतली बरी गोश्ट म्हणल्यार जेन्ना तो आमकां राव म्हूण सांगता न्हू, त्या रावपाच्या वेळार तो जायते कामां कोत्ता आमच्या जिवितान. पूण आमचे दोळे ते कामाचेर आसना. आमचे दोळे आमकां तें काम जाय सो तेंच पळोवपाक रावतात. Our eyes only want to see what we want. We don't want to look at how much God is working in us. आमी रावपाक सोदिनात. आमी देवा मुखार धांवूंक सोदतात. देवा तूं कोन्न ना जाल्यार हांव कोत्ता. We don't want to wait upon God. And I tell you, when you wait upon God, the fruit tastes better. Even the worldly people say, संसारी लोक पासून म्हणटा, इंतजार का फल मीठा होता है. Have you heard that dialogue? Yeah. संसारी लोक म्हणटा, आनी आमी देवाक अडकतात तो लोक कितलो म्हूण आमी रावपाक जाणा जावंक जाय. How much more we should learn to be patient, wait patiently upon God. The fifth reason why we live defeated lives. पांचवी वस्त आमी कित्याक हारलेलें जिवीत जियेतात. In Joshua chapter 7, the people of Israel, now are going to war. They झुजपाक वयतात. And they are going to a very small nation or country or a people group from AI. AI लोकां कडेन ते झुजोंक वयतात. And see what they say in verse 2. वयर वचत आनी देशाची
सोडपूट कोरात अशें म्हणून जोशुआ जेरिको तावन बेतेलेचे उदेंतीक आनी बेतावेन लागसार आशिल्ल्या आय शाराक मनशांक धाडले. Okay, so now he sends spies. Read verse 3. जोशुआ शीम परतून येवन तांणी म्हणलें, सगळे पोरजे वयर वेची गरज ना, 2 वा 3 हजारांक वचूंक दी आनी आयचेर आक्रमण करून दी. सगळ्या लोकांक त्रास दिवचे न्हय, कित्याक ते थोडेच आसतात. तर कितें जॉशुआक येवन कितें म्हणूंक लागलें, आरे जॉशुआ भियेनाका रे, इट्स अ पीस ऑफ केक, कांय करून जातलें, टाट करून जातलें. सगळे लोकांनी येवपाची पासून गरज ना, 2 या 3 हजार लोकांक धाड, कांय करून टाट करून वयता, टाट करून येता. दॅट मिन्स वॉट द पीपल वर सेईंग इज इट इज नथिंग, इट्स इजी. द बॅटल इज इजी, सोंपें, ही झूज सोंपें, सोंपेपणान आमी जिखता हिंगासर. बट कॅन यू बिलीव दे लॉस्ट एन इजी बॅटल? एक सोंपें झूज, सादारण झूज, जिखोंक शकता ते झूज ते हारले. And many a times, simple battles of life we cannot overcome. Simple, small things आमचे तकली फोडूंक लागता. ल्हान वस्तू आमचे केस सामके पडोंक लागता, ओडूंक कशें दिसता, झेम पडना, पाशियेंस पिड्यार जाता, ल्हान वस्तू. And these people of Israel, they lost to Ai. ल्हान शार, तेच आपले तोंडान म्हणटा 2-3 हजारांनी आमी काबार कोत्ता त्या देशाक. बट सी वॉट हॅपन्स, रीड वर्स 4. पोरचे मदले सुमार 3,000 वयर गेले, पूण आयच्या लोकां मुखार पळोवन गेले. पडोन गेले, आयचे लोकां मुखार पडोन गेले. इस्रायल लोक ते ल्हान राष्ट्रा मुखार उबे रावंक शेकोंक ना. ल्हान राष्ट्र तो, ल्हान लोक तो, पूण ताचे मुखार उबे पासून रावंक शेकोंक ना. उबे कितें ते पडोन गेले. पडोन म्हणल्यार कितें जाणा, जेन्ना सुणो सामको भिता तो शेपडी आपल्या पांय मोदेगात घालता, पडोन वेता. देवान आमकां तसलें जिवीत जियोपाक आपोंक ना. तसलें जिवीत, भिवकुटें जिवीत, ल्हान जिवीत, धांवपाचें जिवितान देवान आमकां आपोणें दिवंक ना. ही इज नॉट कॉल्ड अस टू लिव इन फियर. गॉड हॅज कॉल्ड अस टू लिव इन बोल्डनेस. वी आर कॉल्ड टू फेस फियर. ही इज नॉट गिवन अस अ टिमिड, अ स्मॉल स्पिरिट दॅट इज कितें जातलें आतां म्हाजें. नो, ही इज गिवन अस अ बोल्ड स्पिरिट. पूण आमी कित्याक म्हूण हारता? हो लोक कित्याकूच म्हूण हारलो? वाय डीड दे लूज दीस बॅटल? इन वर्स 5, सी वॉट हॅपन्स. आयच्या मनशांची तांच्या मदल्या 36 जाणांक मारून शाराच्या दारवंट्या तावन शेबारीम पोरयान व्हेले आनी थंयसर देंवटेर तांचे कुडके केले. पोरचेची काळजां विरून गेली आनी उदका भाशेन जालीं. पोरजेची काळजां भिवून गेली आनी उदका भाशेन जाली. दॅट मिन्स दे वर सो शेकन. दे वर, तेंचें जिवीत हाल्लें, भिवकुटे जाले, तेंचे काडीज गाबरले. जेन्ना काडीज गाबरता, हात हालता, पांय पासून हालता, कितें करूं, हूंय धांवूंक, हूंय लिपोंक, तसले तेंचे काडीज जाले. हॅव यू एवर गॉट दॅट फियर? ही कितें जातलें आतां, कितें करुया, हूंय धांवया, तेंचे काडीज जाले. पूण देवान आमकां तसलें जिवितान आपोंक ना. गॉड हॅज नॉट कॉल्ड अस टू लिव अ डिफिटेड लायफ. आमकां हारलेलें जिवीत जियोपाक देवान आमकां आपोणें दिवंकूच ना. मागीर पळय हिंगासर लोक आतां, ओके, आतां भिरांत येयली न्हू, दे हॅव डिफिटेड. नॉर्मली कितें करूंक जाय? आमी कितें म्हणटले? मागण्यांत राव रे न्हू. आमी कितें म्हणटले? मागण्यांत राव रे, बी इन प्रेयर, कम ऑन, रीड द वर्ड, स्पेंड टायम विथ गॉड, यू वील ओवरकम. आनी तशेंच तो लोक करूंक लागलो. वाच नेक्स्ट 7 फ्रॉम वर्स 6 till 9. जोशुआन आपल्या आंगावलीं पिंजलीं आनी रात जायसर सर्वेस्पराच्या आग पेटी मुखार तो सोरपोट पडलो. इस्रायलाच्या जाणट्यांनी तशेंच केलें आनी सगल्यांनी आपले तकलेर धूड घातली. आनी जोशुआन म्हणलें, आज सर्वेस्परा देवा आमकां अमोरिताच्या ताब्यांत करून
मारून उडोवची आसली जाल्यार तुवें ह्या राष्ट्रांक जॉर्दाना पोलतोडी हाडून कित्याक तोकोस घेतलोय? आमकां तुवें जॉर्दानाचे दुसरे वाटेन दवरलोली जाल्यार ओदीक बरें जातलें आसलें. म्हाका बोगोस दोनया, पूण आतां इस्रायलान दुस्मानांक पाट ओडली तेन्ना हांव कितें म्हणू? कानानीकारान आनी देसान रावपी सगळे हे खबर आयकतली. आमचे आड झूज ती आमचे नांवान प्रितुमेवेली पुसून उडयतली. उपरांत तूं तुजे वर्त्या नांवाचें कितें करतलोय? नाव दे प्रेंग. देवा कितें जाता रे? देवा आदार दी रे. देवा कित्याकूच म्हूण जालें रे? देवा थंयसर काय बरें आसलें, हिंगा कित्याकूच चाडलें रे? You know, sometimes we pray that. We are praying and praying and praying and praying and praying and praying. And God is telling them, you know what? Stop your praying. I'm not interested in your prayer. You need to understand. Sometimes when you're living a defeated life and if you're praying and praying and praying and praying and praying and nothing is happening, you need to ask God, what next? What next, God? Dev tenka कितें सांगता पळय. The next, immediately, in verse 10, the Lord said to Joshua, get up! Right? Joshua, उठ! कितें तूं दिमेर गेला? कितें तूं मागणें करता? कितें तूं रोडटा त्या जाग्यार? उठ! Imagine I come to you and say, hey, stop praying, huh? Enough of prayer. Enough pray. आता तूं फेस कर. There's something that you need to do. You would say, कसलो देवाचो मनीस होय आनी मागणें करूंक जाय न्हू. You have to pray, न्हू. Pray 2 hours, 3 hours, दिमेर वस. बायबल वाचीत राव. जितलो बायबल वाचीत रावता तितलें आमकां बरेंपण मेवतलें. तूंच शिकयतालो मरे. आतां तूं म्हणटा मागणें करूं नाका. उठ! That's what God is telling Joshua. Get up, man, Joshua. Get up. Get up from there. You see, there was a reason. एक कारण आसलें कित्याक इस्रायल पोरजा हारलेलें जिवीत जियेताले. There was a reason for them to be living a defeated life. And when you go into verse 12, हाका लागून इस्रायलांतकार दुस्माना आड उबे रावंक शिकोनात. हाका लागून तांणी दुस्मानांक पाट ओडली कित्याक तांणीच आपणाक निसंतोणाच्या शिरापा तोळा घाली. निसंतोणाचेर शिरापा तोळा वेलो वस्तू तुमी भायर उडयनात जाल्यार हांव तुमच्या सांगाता आनीक आसचो ना. Okay, he's saying, तूं जाणा कित्याक तुमी हारता तें तुमचें जिवीत निसंतानाक भेटयलेलें आसा. You have been devoted for destruction. Why? Because you are keeping things that are devoted with you. कित्याक तुवें वस्तू दवरलेले आसा जे वस्तू संवसारांत ते वस्तू भेटयलेले वस्तू जावन आसा. Those things have been kept or devoted for a purpose in the world. And ते वस्तू दवरून तुवें आपलें जिवीत निसंतानान भितर दवरलेलें आसा या घुसयलेलें आसा. You have pushed your life into destruction because you have kept things that have been devoted in the world in your house. जायते पावटी आमी चिंतात ना आमी मुर्त्यांक नमस्कार करना न्हू. आमी मुर्ती पुजा करनात. आमी ते कुड्डे देवाक नमस्कार करनात. Yes, praise God, we have been delivered from idolatry. But beside that idolatry, there are other things that we keep with us that should not be kept with us. What do I mean? जायते पावटी आमी नाका जालेले वस्तू आमचे घरा बियान दवरतात. नाका जालेले वस्तू. One of the things, the latest thing that happens is, you know, mobiles, we have got apps. App. The mobile and app and जायते गेमी येता. There's one game called Pokemon Go. Have you heard that game? आख्खे संवसारान ते गेम लोक शॉन पिशे जाले. थोडे जाण मॉरन पासून गेलेले आसा. But do you know the meaning of Pokemon? Pokemon means pocket monsters. कितें? Pocket monsters. Pocket means mini monsters. Now who's a monster? Monster कोण म्हणटा आमी?
तो रागेश तोंड घेवन व्हडले दांत घेवन व्हडले कान हा तामशेचो या ग्रीनिश कलर. Now, if you say your life is devoted to God, how can you keep things that are devoted to the world, that are devoted to demonic things? Either you are with God or against God. Either you are for or against. Either you are in or you are out. You can't be both. आमचे दोन्ही वाट दवरूंक जायना. तूं भितर आसो या भायर, खंयचे एक वाट. मोदेगाद आमच्यान रावंक जायना. आमी जायते फावटी म्हणटात ना आमी तें सोडलें न्हू, ते कुड्डे देवाक नमस्कार करपाचें सोडलें, तें सोडलें तें बरें आहा. पूण आमचें जिवीत तपासूंक जाय कसले वस्तू आमी आमच्या घरांत हाडून दवरतात. Sometimes you will keep a nice poster of a dragon. Have you seen that how to train your dragon? There is a movie. Have you seen that movie? Dragon. The moment that comes on TV, our children, we've already trained them, but sometimes they try to watch on the sly. No matter how much you tell your child no, gupit pong sutta kenna. But they need to also know. At the same time, we need to educate ourselves. आमी आमकांच शिकोवपाक आनी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक जाय. Sometimes you need to let them do it, watch it, and then teach it. Don't let them watch and then remain in that muck. ते रेबान रावपाक. तांकां शिकोवंक जाय. ड्रॅगन म्हणल्यार कितें बायबलान? कोण तो? बायबलान ड्रॅगन जेन्ना आमी म्हणटा ड्रॅगन म्हणल्यार सोयतान. इज द डेव्हिल. And how can I entertain dragons in my life? And if you're going to keep one big budkulo of one dragon around it, how can it happen? No, माझे पूर्वजांचे गोंयचे घरांनी एक ल्हान बुडकुलो आसता. पळयला तुवें? आनी त्या बुडकुलाचेर एक बरोसो पिक्चर चितारलेलें आसता, ड्रॅगन म्हूण. ह्या केन्ना केन्ना सोरोप पासून चितारलेलें आसता. अरे And when you go to their house, ना माझे पूर्वजाचे, माझे पायचे. त्या पासून तूं पडला त्या त्रासात. जेन्ना आमी नाका जालेली वस्तू आमच्या घोराब्यान दवरतलेत, आमचें जिवीत, आमचे घोराब्याचें जिवीत, आमचे फामील, आमच्या भुरग्यांचें जिवीत केन्नाच बरेपणान आसचें ना. हॉर्स शू पळयलां जायते फावट हॉर्स शू हिंगा दिसती पडटा म्हाका. हॅव यू सीन हॉर्स शू? हॉर्स शूआक कित्याक घालता जाणा? हॉर्स शूआचो अर्थ कितें तें जाणा? Once I was praying with somebody and they had tied elephant's hair in their bangle. कांकणाचेर, भांगराचे कांकणाचेर कांयशें सूत आसता केन्ना केन्ना. हॅव यू सीन दॅट? एलिफंट्स हेअर रावंड इट. एंड वन डे वी वर प्रेइंग. एक पावट आमी मागणें कोत्ता एक वस्तोरी त्या जाग्यार क्यूंच्यो मारूंक पडो इन्यासान तिन्यास रोल जायता. आनी आमी म्हणटा हें न्ही कितें जालां हिंगासर? वी आर प्रेइंग एंड प्रेइंग, नथींग इज हॅपनिंग. तेन्नाच देवान आमकां सांगलें कितें? तेज्या हातान जें कांकण आहा न्हू तें भायर काड. तेज्या हातांच्यान कांकण भायर काडटाच तें शांत जालें. एवरीथींग क्लियर, इमिजिएटली क्लियर. जायते फावटी आमी आमचे जाग्यान आमच्या घरांनी नाका जालेली वस्तू हाडटात आनी नॉको आसतनात आमी कसले ना कसले त्रासान भितर सरतात. Sometimes we've got those, those Chinese bamboos, the small. It's a sign of good luck. Good luck to. Avi, no brother, I show काढला show. We need to ask ourselves. जेन्ना आमी नाका जालेले वस्तू आमच्या घोराब्यान हाडटले. Once we went to somebody's house and they had a toy. तेंच्या भुरग्याक ल्हान टॉय हाडलेलो. निंजा टर्टल म्हूण टॉय. पळयला न्हू निंजा टर्टल? किड्स विल नो, जाणटे आमी नोकत. आमी म्हणल्यार हांव न्हू तुमी. ल्हानशें टॉय हाडलेलें, निंजा टर्टल काय कितें. आनी त्या घोराब्यान तेंच्या भुरग्याक न्हू ल्हान भुरगो आसलो. तेंच्या भुरग्याक येद्दें व्हडलें तेजें मांस सुजोन घुटी जालेली येद्दो व्हडलो आनी तांबडोसो. आनी दोतोराक खबर ना कितें जालां म्हूण. जेन्ना आमी तेंच्या घरान गेले मागणें कोत्ताना देवान सांगलें आमकां उमके वस्त आहा तें भायर काडूंक लाय म्हूण तेंकां. ती वस्त भायर मात्ताच 3 दिसांनी सोमतो बरो जालो. आनीक एकटो भुरगो आहलो हिंगासर बायणा वास्कोचो.
ल्हान भुरगो तेजे कातीन फोडां, his whole body, just 3 or 4 year old, only 3 or 4 year old. ल्हान भुरगो सोत, आख्खें कूड तेजे गाये, आख्ख्या कुडीक गाये. आनी आवय बापूय टेन्शनान भारान. As we were going to the house, I asked God, why? कित्याक हें जाता तेंचे घरान? God immediately spoke to me, they have got an anchor. Anchor, a golden anchor, भांगराचो anchor हा तेंचे घरान, तेंकां सांग तें भायर मार म्हणून विकून. Moment they got rid of it, ज्या दिसा ते तेंचे घरांसान भायर काडले, दुसऱ्या दिसा भुरग्याचें कात बरें जावपाक लागलें. जायते फावटी आमी आमच्या घोराब्या नाका जालेली वस्तू दवरतात न्ही, आनी आमी चिंतात आमी मागणें कोत्ता कांय जायना. But there may be some things that we do or keep in our house. Sometimes, once, many years back when my son was small, we had bought a bedsheet, cartoon bedsheet. Okay? And on that cartoon bedsheet, there was one, those witch with the broom. Then झाडू घेवन बुरुमान अहें एक witch हाडलें. And we not notice it. पण म्हाजो भुरगो बरो ना जातालो, बोगोर बरो ना जातालो. एक दीस जेन्ना I was very upset. What's happening? So one day when the bedsheet was put on the bed, we saw it, my wife and I saw it. We said, maybe this is the reason. काडलें आनी सोमतें bedsheet भायर मारलें, उज्यान लासयलें. म्हाजो भुरगो बरो जावपाक लागलो. There was another instance. Somebody brought a very, very, very expensive gift, maybe around 4,000 or 5,000 rupees worth car. That transformer car. I think 5,000 rupees worth transformer car. Moment that gift came in the house, I told my wife, we cannot take it out. We immediately threw it out. My son was crying. I said, no, it cannot be kept here. Why? Have you ever seen that movie Transformers? How can a dead object have life? एक मेलेली वस्तू जे गाडी उलोवपाक लागली, hi, how are you? How is it possible? These are all aliens. When you look at aliens, it speaks about demons. जेन्ना आमी नाका जालेली वस्तू आमच्या घोराब्यान दवरपाक लागतात न्ही, आमचें जिवीत भानपासान परत भितर सरता. आनी देव कितें म्हणटा, अरे मागणें करपाचें बंद कर, उठ आनी पळय तुज्या मोदेगार तुवें कितें तरी दवरलां जें दवरूंक उपकारना. तें नाका जालेले वस्तू भायर मार, तुज्या सोड भोंवतीसान भायर मार, नश्ट कर तेजें. मागीर पळय तुज्या जिवितान कितें जातलें चोय तें. And then the very next thing, the moment जेन्ना जॉशुआन जे कितें नाका जालेले वस्तू जे ते सगळें भायर मारताच, तेजे दोशी कोत्ताच, दुसऱ्या चॅप्टरान जेन्ना ती परत झुजपाक गेल्यार ती जोयतीवन जावपाक लागता. They became victorious in the very next chapter. So we need to ask ourselves, why am I living a defeated life? God doesn't want me to be defeated. God doesn't want me to be defeated. देवाक नाका हांव हारलेलें जिवीत जियोवपाक. God does not want me to be defeated. But there are things that we do that could put us into the situation we are in. थोडे वस्तू जे आमी कोत्तात ते वस्तूंक लागून आमी त्या परिस्थितीन भितर सरतात. आमी तपासूंक जाय. I cannot tell you what you should keep, what you should not keep. You should go check your life, check your belongings, ask God, what is this? Is it right to keep? Is it wrong to keep? Should I get rid of it? What should I do? कित्याक जेन्ना आमी देवाक विचारून कामां कोत्तेले तेन्ना आमच्या जिवितान आमी पळयतले कशें ओत्मिकायेन आमी आशिर्वाद हाडटात. Demons work through objects. जेन्ना तूं गाड्याशी वयता, गाडी कितें म्हणटा, हें घे आनी घरान दवर तेज्या, ह्या घरा मुखार उडय. बावलीक, demons work through objects. And that's why we need to be very careful. बाजारान वयता, बरें दिसता रे तें, बरें दिसता म्हूण घेवपाचें न्हू. पयलें देवाक विचार, तुवें घेवंक जाय या ना जालें. Because there are certain things that we need to be wise. And जेन्ना पवित्र आत्म्याच्या आदारान, पवित्र आत्म्याचे जाणविकायेन जेन्ना आमी चलतात, तो आमकां सांगतलो कितें दवरपाचें कितें ना दवरपाचें तें. जायते फावटी आमी चिंतात, ना कुड्डे देवांक आमी नमस्कार केल्यारूच शिरा भितर सरता. But the system in the world is demonic.
जे कितें संवसारान चलता वेन यू गो इन टू द टी शॉप जेन्ना पयलेंच गाडो उक्तो जाता पयली चाव घेता आनी ती भायर मारता. डू यू नो डॅट? कित्याक भायर मारता? ते आपले देवाक भेटयतात. ना आय एम नॉट सेईंग डोंट हॅव दॅट टी. आख्खे संवसारान तो सिस्टम आख्खे संवसारान चलता. बट वी कॅन ब्लेस इट, प्रे एंड वी कॅन हॅव. बट सर्टेन ऑब्जेक्ट्स वेन यू ब्रिंग इट इन टू द हाऊस it can bind the house and we need to pray. There was one demon case. एक वस्तोरी आली तेजेर देंवचार बसलोलो. जेन्ना आमी तेंच्या घरान भितर सत्ताच ते उचामड जावपाक लागले. एंड वी आर प्रेयिंग एंड प्रेयिंग एंड प्रेयिंग एंड नथींग इज हॅपनिंग. आमी मागणें कोत्ता देंवचार पडोन वेता. आमी घरा पावता म्हणल्यार परत देंवचार घरा भितर सत्ता तेंच्या. वेंट ऑन फॉर 4 or 5 days. 5व्या दिसा आमी देवाक सांगलें, देवा तुवें आतां सांगूंक जाय कितें कर म्हूण. 5 दीस जाले आमी वसत आहा. देवान आमकां सांगलें तेज्या घरा वयर उमके जाग्यार कितें तरी दवरलां तेणें. आमी विचारताच तेणी तें भायर काडून आमकां दाखोवन दिलें. देयर वॉज समथींग दे हॅड केप्ट ओवर देयर. मोमेंट दे गॉट रीड ऑफ इट तेंच्या घराब्यान बदलप कॉमेस जालें. सो दे आर थिंग्स दॅट वी मे कीप इन आवर हावजीस दॅट कूड नॉट बी फ्रॉम गॉड. There are things that could be kept in our houses that could have demonic significance. Things that could have meaning in the spiritual realm. And त्या कारणाक लागून आमी विचारूंक जाय देवा कितें दवरपाचें कितें ना दवरपाचें तें. And the moment Joshua and the people of Israel got rid of it, they began to become victorious. तर जायते फावटी आमी हारलेले जिवीत जियेता कित्याक आमी नाका जालेली वस्तू आमच्या घरान हाडून दवरतात. नाका जालेली वस्तू आमच्या घरांत हाडून आमी तांचो शोपीस करतात. दॅट अनवॉन्टेड थिंग्स दॅट वी आर होल्डिंग ऑन टू, अनवॉन्टेड ट्रेजर्स दॅट वी आर कीपिंग. दॅट्स वाय वी नीड टू आस्क गॉड. नाका जालेले वस्तू हा जाल्यार देवा तूं आमकां दाखोवन दी. दॅट वील गेट रीड ऑफ इट. And when you get rid of it, you will see how God's favor will come upon you. You see what happens next. When you go into chapter 8 verse 1. You see chapter 7 verse 12 what God says, I will be with you no more. हांव तुजे ताय आनी आसचोच ना. कित्याक तुवें भेटवलेली वस्त तुज्या घरान दवरलेली आसा म्हूण. Chapter 8 verse 1 he says, do not fear and do not be dismayed. Take all the fighting men with you. Arise, go up to Ai. See, I have given into your hand the king. हांव तुका जोईत कोत्तलो. So when you begin to do what God tells you to do, you will experience victory. Now I'm not saying everybody here is living a defeated life because of objects. जायत कोडे थोडे जाणांक तुमी हारलेले जिवीत जियेता कित्याक जायत कोडी नाका जालेले वस्तू आमच्या घरांत आमी दवरलेले आसा. लेट्स आस्क गॉड टू ओपन अप आवर स्पिरिच्युअल आयज. आमचे ओतमिकायचे दोळे उक्ते कर म्हूण आनी आमकां जाणविकायेन भर म्हूण कितें दवरपाचें आनी कितें ना दवरपाचें तें. शॅल वी जस्ट स्टँड टू आवर फीट. हिराबा सांदा लाया माखोरे. Oh Jesus. Let's just close our eyes. आज आमी देवाक सांगुया, देवा आमचे ओतमिकायचे दोळे उक्ते कर आमकां पळोवपाक. ओपन अप आवर आयज टू सी, अंडरस्टँड द स्पिरिच्युअल थिंग्स. पवित्र आत्म्या आमी आमचें जिवीत तुजे मुखार भेटयता आनी आमी मागता पवित्र आत्म्या आमकां कोडीत कर, आमकां शिकय कशें जियोवपाक चोय तें. ह्या दुश्ट संवसारान तुजे जाणविकायेन आमकां भर आमी कशें चलोंक जाय चोय तें. लीड अस होली स्पिरीट, गायड अस, टीच अस, that at the end we would glorify the name of Jesus in our lives. जेजूचें नांव वयर काडपाक, that Jesus would be exalted, that we would be a testimony of your greatness and goodness. आमकां शिकय पवित्र आत्म्या.
आमचे उत्मिकाचे दोडे उक्ते कर आनी तुजें न्हू तें जाणा जावपाक आनी जें कितें तुजें चोय तें आमी जाणा जावपाक. In Jesus' precious name, Father, we pray. Amen.